अजित मनोहर देसाई, मी त्याच गावचा सरपंच, कळणे गावचा सरपंच. ही मुलगी सुजाता सुरेश सातार्डेकर, गरीब घराण्यातली मुलगी, मोपा एअरपोर्ट कामाला असते. तिथं रात्री नाईट ड्युटी करून ती आज घरी चालली होती, पण अकस्मात म्हणजे काही जे घडलं आहे ते एकदमच सगळंच विस्मय टाकणारं आहे. खरं तर ओव्हरटेक करण्याच्या नादात असेल किंवा काय, पण त्या रस्त्याचा पण विषय बघितला तर रस्ता पण तेवढाच तिथं खराब आहे आणि वाहनांची वर्दळ पण एवढी आहे या रस्त्याला. त्यामुळे एका नाहक मुलीला आज आपला जीव गमवावा लागला ह्या हायवेमुळे. काल आपण बघितलंच आहे, काल पण मेन हायवे, नॅशनल हायवेलाच काल एक असाच एका युवकाने आपला जीव गमावला होता. त्यामुळे खरं तर ही माझी एवढीच विनंती आहे की काहीतरी त्या ह्याच्यामध्ये ते रस्त्यासंदर्भात शासनाने कुठेतरी गांभीर्याने याबाबत लक्ष द्यावं. कासारवाणी ती खूब दुर्दैवी आनी खूब वायटाची गोश्ट आसा आनी हेका चड करून आमचो सरकार जबाबदार आसा. कारण काय तर थंय न्हू एक खड्डो पडलो आसलो आनी त्या खड्ड्याक जो ना ओवरटेक करीत आसले तेन्ना ओवरटेक करतना मातसो खंय तरी झिगझाग जाला आनी तो भुरगोय आमचो हांसापुरतोच आसा. ताका लागून अशी गोश्ट ही घडटा न्हू. पयर काल एक सुक्या कोणा एक्सिडंट जालो, ही असो असोच जाल्लो आसा. त्या तर म्हाका दिसता आमच्या आमदारांनी हेचेर बरें गंभीर लक्ष दिवचो, आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी लक्ष दिवपाचो आनी हे जे काय रस्त्याची दुर्दशा जाल्ली आसा हे रस्ते जरा दुरुस्ती करचे ना पेक्षा अशे भुरग्यांचे जीव जर गेले तर बाबा भुरग्यां आसा एकदम गरीब भुरग्यां. आज 3 वर्सां 4 वर्सां आमच्या नागझरी फॅक्टरीन मोटर रायडिंगेन कामां येतालो आनी ताका लागून ताका मातसो खंय तरी वयर जॉब मेळून बाबा सेलान वयतालो एअरपोर्टार आनी हांव जोडणारा म्हाका दिसता ते एकटाच व्हडलो भुरगें तेका लागून खूब गंभीर आसा. त्या वता सियाल जी कंपनी आसा त्या कंपनी कडेन म्हाजी विनंती आसा की कांय तरी एका मोबदलो म्हणून त्या आवय बापायक मेळचो असो म्हाजो एक सियालाक विनंती, कळकळीची विनंती आसा सगळ्यांच्या मार्फत. ताका लागून सरकारान हेचेर मातसो लक्ष दिवचो, आमच्या आमदारांनी हेचेर लक्ष दिवचो आनी शक्य शक्य आमदार आसा त्या आमदारांनी हेचेर मातशी तडजोड जोखपाची असो.